नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्ती इफ्फीचो आयज दुसरो दीस. क्रिएटिव्ह बॉन्ड्स अँड फियर्स परफॉर्मन्स ह्या विशयाचेर आयज नामनेची तमीळ अभिनेत्री खुशबू सुंदर आनी सुहासिनी मणिरत्नम ह्या अभिनेत्रींनी उलोवप केलें. इफ्फीच्या गोवा सेक्शनाचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. गोंय पर्यटना वतीन 27 नोव्हेंबराक मलेशियांत जावपी गोंय पर्यटन रोड शोचें आयोजन केलां अशी म्हायती पर्यटन खात्यान दिल्या. आतां पुराय खबरो. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्ती इफ्फीचें आयज दुसरो दीस. माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल मुरुगन आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांच्या हस्तुकीं पणजे गोंयांत कला अकादमींत ह्या बहुप्रतिक्षीत मास्टर क्लासाचें उक्तावण जालें. 200 movies are going to screen the entire festival, and this festival highlights that 50 women directors movies are going to screen. Our honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji's vision, the Nari Shakti. We are going to honor the legends like Santaram ji, Gurudat, Padmini madam. फामाद चित्रपट निर्माता मुझफ्फर अली उक्तावणा वेळार आशिल्ले. मुझफ्फर अली हांणी इफ्फी 2025चो पयलो मास्टर क्लास घेतलो. I didn't become a filmmaker because I had to become something. I became a filmmaker because I had to feel, जिसे कहते हैं लबरेज हो जाता है एक कैफियत से, and you want to share that with the world, and then realizing, oh, this is a, how do I do it? I don't know this medium, you know. So then what I do is I start sketching it because I think maybe I was not trained to be a filmmaker. So I thought if I sketch it, at least I'll know what goes into a frame. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान आयज गोंयांत दोनापावला हांगा 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या निमतान चित्रपट आनी डिजिटल सामग्री सहनिर्मित ह्या विशयाचेर गोलमेज परिशद आयोजीत केल्ली. राज्यमंत्री डॉ. एल मुरुगन हांणी ह्या मेळाव्यांत उलोवप केलें. क्रिएटिव्ह बॉन्ड्स अँड फियर्स परफॉर्मन्स ह्या विशयाचेर आयज नामनेची तमीळ अभिनेत्री खुशबू सुंदर आनी सुहासिनी मणिरत्नम ह्या अभिनेत्रींनी अभिनय करतानाचो तांचो प्रवास, तांचो अणभव तशेंच अभिनयांतलीं आव्हानां, काम करतानाचे किस्से ह्या विशयाचेर उलोवप केलें. अभिनय हो जन्मजात आसता. सिनेमांत वा हेर मळार अभिनय करतना ते सहजतेन करपाची खुबी त्या कलाकारां कडेन आसपाक जाय अशें मत ह्या वेळार खुशबू सुंदर हांणी व्यक्त केलें. जाल्यार भाशा हें सिनेमाचें मुखेल आंग आशिल्ल्यान ज्या भाशेंत तुमी काम करता ताचेर तुमचें प्रभुत्व आसपाकूच जाय. आनीक एक म्हत्वाची बाब म्हळ्यार त्या भाशेक संबंदीत कलाकारान आपल्या मातृभाशेन समजून घेवप म्हत्वाचें आसा अशें मत ह्या वेळार सुहासिनी मणिरत्नम हांणी व्यक्त केलें. आपणें आपल्या प्रत्येक सिनेमांत 100% दिलां. जेन्ना हे सिनेमा हिट जाले तेन्ना समाधान मेळ्ळां, मात जेन्ना ते फ्लॉप जातात तेन्ना मात निर्शेवणी पचोवची पडल्या अशें खुशबू सुंदर हांणी म्हळें. जाल्यार सिनेमा चलतलो काय ना तें नशिबाचेर न्हय जाल्यार प्रेक्षकांच्या पसंतीचेर निंबून आसता अशें सुहासिनी मणिरत्नम हांणी म्हळें. सिनेमांत जी भुमिका मेळटा ती आपलीशी करपाची आनी ती प्रेक्षकां मेरेन पावोवपाची खुबी कलाकारां कडेन आसपाक जाय अशें मत ह्या वेळार दोनूय अभिनेत्रींनी व्यक्त केलें. इफ्फीच्या गोवा सेक्शनाचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. गोंयांत जावपी कोंकणी आनी मराठी सिनेमां खातीर गोंय सरकार नवी फिल्म फायनान्स स्कीम उजवाडाक हाडटलो अशी घोशणा ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केली. 21 ते 26 नोव्हेंबर मजगतीं ह्या विभागा वरवीं गोंयचे सिनेमा दाखयतले. आयज हळद ह्या सिनेमान गोवा सेक्शनाची सुरवात जाली. ह्या वेळार गोंय मनरिजवण संस्थेची उपाध्यक्ष डिलायला लोबो तशेंच गोंय सिनेमा मळावेले हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंय पर्यटना वतीन 27 नोव्हेंबराक मलेशियांत जावपी गोंय पर्यटन रोड शोचें आयोजन केलां अशी म्हायती पर्यटन खात्यान दिल्या. जागतीक पांवड्यावेल्या पर्यटकांक आकर्शीत करपाच्या फाटभुंयेर ह्या कार्यावळीचें आयोजन पर्यटन खात्यान केलां. गोंयच्या पर्यटनाक माची मेळची म्हूण ही माची म्हत्वाची आसा अशें मत ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी व्यक्त केलें. गोंयांत मनरिजवणे पासत भलायकी पर्यटन, वेलनेस पर्यटन, खेळां पर्यटन तशेंच हेर पर्यटनाचो आस्पाव आसा. गोंय पर्यटनाच्या हे वेगवेगळ्या पर्यटनांची तासां लोकां मुखार पावची म्हणून हो रोड शो म्हत्वाचो थारतलो अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें. गोंयांत सध्या जागतीक पर्यटना खातीर गोंय सरकारान खंयच्यो सुविधा उपलब्ध केल्यात तशेंच गोंयचो सिनेमा पर्यटन ह्या सगळ्याची प्रसिद्धी आनी जागृताय ह्या रोड शोच्या माध्यमांतल्यान करतले अशें ह्या वेळार खंवटे हांणी म्हळां. गोंयांत 28 ऑक्टोबर 2025 सावन खाशेली सघन सुदारणा म्हळ्यार SIR 2026 सुरू जाल्या. मतदारांक गणना फॉर्म वांटप पुराय जालां आनी सध्या गणना फॉर्म एकठांय करपाचें काम चालू आसा. मेल्ल्या मनशाच्या बाबतींत वा भारतीय नागरिकत्व सोडून दिल्ल्या व्यक्तींच्या बाबतींत वा मतदारांच्या बाबतींत गणना फॉर्म सादर करपाची विनवणी आसा. वेंचणूक वळेरेंत आपलें नांव एका परस चड सुवातींनी आसा हाची जाणविकाय आशिल्ल्या आनी एका परस चड सुवातींनी गणना फॉर्म सादर केला आनी अशे तरेन गणना फॉर्मांत फटीची घोशणा करता वा आतां हें जाहीर करता आनी हें फटी म्हणून जाणा जावन सांगिनात तांकां प्रतिनिधित्व कायदो 1950च्या कलम 31 खाला ख्यास्त जाव येता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो। आयज जागतीक दूरदर्शन दीस। हो दीस टेलिव्हिजनाक म्हायती दिवपाचें, शिक्षीत करपाचें आनी जनमत प्रभावीत करपाचें आनी संवाद आनी जागतीक समज वालोवपाचें एक म्हत्वाचें माध्यम म्हूण वळखतात। 1996 संयुक्त राष्ट्राच्या महासभेन मंजूर केल्ल्या ठरावाच्या घोषणे उपरांत 21 नोव्हेंबराक जागतीक स्तरार हो दीस मनयतात। भारताचे दूरदर्शन नेटवर्क देशभरांतल्या 23 कोटी घरांतल्या 90 कोटी प्रेक्षकांक जोडटा। माहिती आनी प्रसारण मंत्रालय आनी ताचें भौशीक प्रसारण नेटवर्क प्रसार भारतीच्या फुडारपणा खाला हो दीस मनयता। दूरदर्शन आनी आकाशवाणीचे उपक्रम आनी आउटरीच कार्यक्रम भौशीक सेवा संप्रेषण, विकास संदेशाचो प्रसार आनी राष्ट्रीय एकात्मतेक चालना दिवपाक दूरदर्शनाची भूमिका अधोरेखित करता। भारतांत दूरदर्शन प्रसारण 15 सप्टेंबर 1959 प्रायोगीक तत्वार सुरू जालें, जाची सुरवात आकाशवाणीन केली। उपरांत 1965 नियमीत दैनीक प्रसारण सुरू जालें, जाका लागून ऑल इंडिया रेडिओक एक समर्पीत दूरदर्शन सेवा म्हणून दूरदर्शनाची स्थापना जाली। उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान गोंयांत जावपी 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या फाटभुंयेर इफ्फीचे कार्यक्रम जावपी पणजी आनी कुठ्ठाळी पुलीस स्टेशनाच्या हद्दींतल्या थळासावन सरभोंवतणच्या 500 मीटर वाठारांतलो खंयचो भौशीक जागो, पायण, गल्ली, रस्तो, चौक वा खंयच्या उक्त्या जाग्यांचेर 5 वा चड व्यक्ती जमा जावपाक आनी मिरवणूक काडपाक वा आयोजीत करपाक आर्मां वा लाठी, तरसादी, भाले वा सुऱ्यासारकी शस्त्रां बाळगुपाक, लावडस्पिकराचो वापर करपाक, घोशणा दिवपाक आनी माराण लावपाक बंदी लागू केल्या। कामावयले लोकसेवक, परवानगी आशिल्ले लग्न सुवाळे, अंत्यविधी वा खंयचोय खास प्रसंग जिल्लो न्यायदंडाधिकारीच्या वा उपविभागीय न्यायदंडाधिकाऱ्या कडल्यान पूर्वलेखी परवानगी घेतल्या बगर करूंक मेळचो ना। हो आदेश 19 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन चालू उरतलो। पोरणे गोंयांत 24 नोव्हेंबर ते 3 डिसेंबर मजगतीं जावपी सेंट फ्रांसीस झेवियर नोवेना आनी फेस्ता निमतान येरादारी आनी पार्किंग वेवस्थेत बदल केल्यात। पणजेच्यान पोरणे गोंयांत वचपी प्रवाशांक रायबंदरच्या मार्गान खासा बशी आसतल्यो। दिव्यांगांक व्हरपी वाहनांक पोरणे गोंय इगर्जेच्या जंक्शना मेरेन येवन पोरणे गोंय पंचायत लागीं सुलभ शौचालय सामकार आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेर आपली वाहनां उबी करपाक मेळटलीं। वाहनांनी परत पणजे वतना सेंट आगुस्तीन टॉवर रायबंदर मार्गाचोच वापर करचो। पोरणे गोंय चर्च जंक्शन ते गांधी सर्कल दरम्यानचो रस्तो पुलीस, रुग्णवाहिका आनी उजो पालोवपी दळ हाची आपतकालीन वाहनां सोडल्यार हेर सगळ्या तरेच्या वाहनां खातीर बंद आसतलो। विशेष सघन सुदारणा SIR सुरू जाल्ल्या सावन हजारांनी बेकायदेशीर बांगलादेशी स्थलांतरीत पश्चिम बंगालांतल्यो वेगवेगळ्यो चॅकपोस्टावेल्यान भारत सोडून वतात। बायोमेट्रिक्स घेवन आनी आवश्यक कागदपत्रांचें काम पुराय केल्या उपरांत सीमा सुरक्षा दळ BSF बांगलादेशी नागरिकांक सीमारक्षक बांगलादेशाच्या ताब्यांत दितात। भारतात बेकायदेशीरपणान घुसखोरी करपी कितलेशेच बांगलादेशी स्वरूपनगरच्या हकीमपूर चॅकपोस्टावेल्यान तांच्या देशांत परततात। कांय बेकायदेशीर घुसखोर 10 वर्सां परस चड काळ भारतांत रावल्यात आनी मतदान प्रक्रियेत तांणी भागूय घेतला आनी कितलेशेच सरकारी कल्याणकारी योजना मदीं तांची नांवां नोंद जाल्या। अखिल भारतीय नागरी सेवा सांस्कृतीक आनी खेळा मंडळा वतीन बिहार सचिवालय खेळा फाउंडेशन बिहार हांच्या जोडपालवान पाटलीपुत्र खेळा प्रकल्प कांकराबाग पाटणा हांगा 13 ते 15 डिसेंबर मेरेन अखिल भारतीय नागरी सेवा एथलेटिक्स सर्तीचें आयोजन करतले। ह्या खेळा सर्तींत गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करपाक गोंय राज्य नागरी सेवा एथलेटीक पंगड निवडपा खातीर खेळा आनी युवा वेव्हार खात्यान 22 नोव्हेंबराक सांजेच्या 2 वरांचेर पेडे खेळा प्रकल्प म्हापशा हांगा निवड चांचणी आयोजीत केल्या। पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 22.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें, हलको तो मध्यम प्रमाणांत धुकें पातळूं येता अशें वेधशाळेन म्हळां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो। भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्ती इफ्फीचो आयज दुसरो दीस। क्रिएटिव्ह बॉन्ड्स अँड फियर्स परफॉर्मन्स ह्या विशयाचेर आयज नामनेची तमीळ अभिनेत्री खुशबू सुंदर आनी सुहासिनी मणिरत्नम हांणी उलोवप केलें। इफ्फीच्या गोवा सेक्शनाचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें। गोंय पर्यटना वतीन 27 नोव्हेंबराक मलेशियांत जावपी गोंय पर्यटन रोड शोचें आयोजन केलां अशी माहिती पर्यटन खात्यान दिल्या। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार।